मोर दॅन 18,000 जाणांक आमी रीच जाले. मेल्लीं पयलें जीव घाल्लीं पळय. आता तुमचें शूटिंग काही पुरो जाला. ह्या दिसांनी माडामाडी एक सट्टेलो सामको मस्त उणो जाला. कामाचे मेळना. काय म्हणी तुझे गन यूज करून काही काडची काही सर्व्हिस दिवची काही प्लान आसा गे? नमस्कार अँड वेलकम टू कुडला वाइब्स. हांव आसा अँटनी डिसोजा. फोंडा विशयांत तुमी 3 आंकडे पळयले आनी हो कितें आतां परत फोंडा विशयांत उलोवंक आयला. वय हांव फोंडा विशयांत उलोवंक आयला. हो न्हू, तुमी चिंतले बरी शॉर्ट फोंडा विशयान न्ही. हांवें उलोवचो फोंडो एक व्हडलो मिस्तर आनी ह्या मिस्तेरा विशयान तुमी जाणा जाय तर ह्याच म्हयन्याच्या 25 तारखे म्हणसर तुमी राखून रावूं जायच. कित्याक म्हळ्यार कोंकणीन तें नवें फिल्म फोंडाचो मिस्तर रिलीज जावचेंच एप्रील म्हयन्याच्या 25 तारखेक. कोंकणींत गर्भस्थ साहित्य आसा, जायते मोटविखानी आनी कादंबरी आसात. तरी पूण कोंकणींत हाताच्या बोटांनी मेसची तितली मात्र फिल्मां आसात. कित्याक म्हळ्यार कोंकणींत फिल्म काडचें तितलें सलिसाचें काम न्हय. तरी पूण ह्या कश्टांच्या कामाक आमचो रायन मॅग्नेटो हाणें हात घाला. येदोळचो हाचें पयलें डेब्यू फिल्म लकी ड्रॉ 777 तुमी पळयलां आसतलें. साबार फिर्गजांनी साबार शोज ताचे जाल्यात. आतां परत रायन मॅग्नेटोन ताच्या दुसऱ्या फिल्माक हात घाला आनी थोडेच दिसांनी हें फिल्म ओपलीक जावचें आसा. तर गळय कित्याक ह्या फिल्माचो प्रोड्युसर, डायरेक्टर, एक्टर आनी हिरो ऑल इन वन, जॅक ऑफ ऑल रायन मॅग्नेटो आतां आमचे सगळे आसा. रायन, कुडला वाइब्स चॅनलाक तुका हार्दिक स्वागत. देव बरें करूं. तुमकां देव बरें करूं. आपयल्या कशी आसा तुमी? हांव हुशार आहा. तुमी कशे आहात? हांव बरें बरो आसा. रायन, पयल्या सुवातेर तुका अभिनंदन. कित्याक म्हळ्यार तुजें पयलें डेब्यू फिल्म लकी ड्रॉ 777 रिलीज जावन 1 वर्स जावना. त्या फिल्मांत तुमी दुकराच्या गुडांत लोळल्यात. ताचो घाट आणखी गेल्ले बरे दिसना. कितले साबू शॅम्पू खाली जाल्यात गे हांव नेना. पूण ताच्या फुडेंच तुवें दुसऱ्या फिल्माक हात घालाय. हें कितें पयल्या फिल्माचें प्रेरण कितें? तशेंच मुनियत घेवन म्हळ्यार आमी ह्या फिल्डाक देंवतानांत एक फिल्म करी जेवन चिंतून देवाना. म्हळ्यार ह्या फिल्डान मुखार या म्हणून चिंतून देवल्लो हांव देंवताना. या हांव चिंतचें की जनरली कोणी खंयचेय फिल्ड आपूण येताना म्हळ्यार एक रावया म्हळ्यार तें जावचें यार न्ही. सो तशेंच आनी ताका कितलो सपोर्ट मेळ्ळो म्हळ्यार आमी चिंतलेचें की दोट्टो मापान मेळ्ळो म्हणयेत. सो तशें जावन हो एक आमी फोन कोणलो सेकंड टायम. ओके, आतां तुज्या नव्या फिल्मा विशयांत आमी उलोवया. ताच्या की फुडें रायन मॅग्नेटो म्हणटाना तुज्या नांवान सुद्दां खाली मॅग्नेट आसा आनी जायत्याच लोकांक दोश्टें व्हडलें सवाल म्हळ्यार हें कळलें आलकून बाबा पिंटो, डिसोजा, फेर्नांडीस आमी आयकलां. हें मॅग्नेटो म्हणटाना कित्याक म्हळ्यार साबारांक कळीत ना तुवें बँगलोरांत रायन मॅग्नेटो म्हणली कंपनी स्थापन केल्ली फिल्म प्रोडक्शन करचे खातीरच म्हणून. हांव तूं कितले सांदे आसात आनी ताचे विशयान चडीत माहिती आमच्या विक्षकांक दिवयात. रायन मॅग्नेटो कित्याक आयिल्ले म्हण हांवें 2-3 इंटरव्यू आनी हाचे पयलीं सांगिल्लें. म्हळ्यार मेनली एक काव्या नामा म्हूण आसता म्हळ्यार हांवें एक लोकेशन दवरता. पेन नेम आतां तुमी शक्तीनगर म्हूण दवरल्यार तशें हांवें आतां रायन म्हजे एरियाचें नांव दवरचें म्हाका तितलें नाका म्हूण बगलें. म्हळ्यार एक युनीक दवरया. तशें हांवें मॅग्नेटो म्हणून एक दवरलें. ते एक एक्समॅन फिल्मां पळयल्यार तातूंत मॅग्नेटो म्हणून एक कॅरेक्टर आहा. जनरल अशें दोन विडियोज करूंक सुरू केले. मेळटा लोकांक रीच जाले ते. मागीर चेंज करूंक जावना. आतां रायन फेर्नांडीस म्हणचे रायन मॅग्नेटो म्हणून चड वळखता. आतां मॅग्नेटो दवर न्हू. आतां खंय गेल्यार या पळय रायन फेर्नांडीस दवरल्यार कोणाक वळखूच कळना. त्या देखून हांवें आतां मॅग्नेटो म्हणून कंटिन्यू केला. ल्हान भुरगीं जाल्यारय आतां मॅग्नेटो तुमकां आपयतात तशेंच आपोवचें तांणी. ओके ओके. ते म्हाका इल्ले खुशी जावची कित्याक म्हळ्यार तांकां तांचें नांव प्रोनावंस करूंक सोमा येना पूण म्हजें नांव प्रोनावंस करतात. मागीर तुमी फिल्म हे कंपनी म्हणून सांगली. सो एक्चुअली ती बँगलोर न्ही. एक्चुअली मँगलोरांतूच केल्ली हांवें. ओके. म्हळ्यार हांगाच हांवें ह्या फिल्मा खातीर स्टार्ट केल्ली आनी तो मेन मेंबर्स हांव आनी मम्मी मात्र. ओके. म्हळ्यार हांवें सांगलें की अशें हांव फिल्म मेकिंग करता. हाका एक प्रॉपर हांव कंपनींत करता म्हणून. त्या देखून आतां दुसऱ्यांक हांवें टिमाच्या आंगांनी कांय कन्विन्स करूंक वचना कित्याक फायनान्शियली लॉस जाल्यार दुसऱ्या वयर बर्डन घाल्याक म्हणून. आतां तुजें पयलें डेब्यू फिल्म लकी ड्रॉ 777 साबारांनी फिर्गजांत पळयलां. हांवें कुलशेर फिर्गजेंत पळयल्लें. कुलशेकरचे फिर्गजेचें हॉल इतलें व्हड आसा. सगळे हॉल लोकांनी भरून गेल्ले. कधी जावन हांवें पळयल्या प्रकार लोकांची बरी प्रतिक्रिया आसली. ಒಟ್ಟುಕು ಫಿರ್ಗಜಾನಿ ಕಿತ್ಲೆ ಶೋಸ್ जाल्ले आनी तुमी केल्ले शोज खाली फिर्गजानी मात्र की भायर करून आनी ताचे की फुडें थिएटरांत रिलीज करूंक तुमी कित्याक चिंतून? सो आतां तुमी जे पयल्या सवालाक आन्सर दिता. शोज टोटल 50 जाल्यात. आज इंटरव्यू जाता म्हणसर 50. ओके. सो इस्टर उपरांत
या इस्टरा दिसा आमकां शोज आसात ते परत धरल्यार 54 शोज जातात. ओके. सो आज मुसो जाल्ल्यांत 43 शोज आमी फिरगजेनी घाल्यात. ओके. उरले आमी 12 सिनेमासान एक शो घाल्लो. आता मागीर अशे दुसरे कडेन वयल्या गांवांत एक लक्समबर्गान म्हजो फ्रेंड आसा, सो ताणें ऑर्गनायज केल्लो ल्हान कम्युनिटी चड ना ती. मागीर एक कॅनडान घाल्लो शो, सो तांणी जावन इनिशिएटीव काडून आमी फायल धाडून अशे 2 ओवरसीज जाल्ले. मागीर पुरो येनेंत आमी दुसऱ्या जाग्यांनी पुरो अशे हॉलांत मागीर घरांत तोकल जाल्ले. ओके. घरांत तोकला दिसा सांजेर तांणी फिल्म दाखय म्हणून आपयल्लें. तशें लोकांनी सपोर्ट केलो तेणे. ओके. आनी थिएटराचें सांगचें जाल्यार आतां फिल्म करतना युट्यूबा खातीर म्हूण केल्लें. ओके. मागीर आमचे दुसरे कोण सांदे आसात फिल्मांत तांचे कडेन पुरो आमी डिस्कस करता. तांणी म्हळें ना हाचें पोजिशन एक थिएटरांत आसाचें, म्हळ्यार थिएटरांत एक रिलीज करया म्हणून. हांव चिंतलें हांव जाय ते थिएटरांत शो घाल मागीर युट्यूबार सोडया. पूण लोकांनी मागीर रेस्पॉन्स बरो दिल्ल्यान एक फिरगजीन घाली, आमच्याच फिरगजीन घाली हांव चिंतलें. सो थंय 400 लोक आयलो, 400 प्लसूच आयला, 500 म्हूण येत. सो तशे लोक सोडून आमी आनीक तांणी मेल्लो मास्टर आसात मेल्विन रायट तांच्या फिरगजीन तांणी घालया म्हूण चिंतलें. ओके. थंय मस्त लोक आयलो. तशें आमी कंटिन्यू करून गेल्या, रावोंक वचोना. अशें मागीर फिरगेजीनींत कंटिन्यू केलें. आनी हे युट्यूबाक केल्ल्यान रेजिस्टरांनी कांय करूं नासलें, सेन्सरांनी कांय करूं ना सारकें. त्या देखून ते प्रत्येक प्रोसिजर एक राउंड हेचे आमचे कडेन बजेट ना, ते ल्हान बजेटार केलें, अंडर 5 lakhs केल्लें फिल्म. ओके. ओके. आनी हांवें बरोवन एडिट करून पुरा कालेंपरा जाय पुरा A to Z पोस्ट प्रोडक्शन जॅक ऑफ ऑल. वय. आनी इवन म्युजीक थोडें हांवें नॉन कॉपीरायट म्युजीक घालून फिनिश केल्लें फिल्म. वय म्हणून नंतर युट्यूबाक कॉपीराइट म्युजीक घालचे बरी ना पडलें, म्हळ्यार थोडे म्युजीक तुवें काडून घेवचे बरी ना. वय. कॉपीराइट वायलेशन येता जाल्ल्यान. वय. तशें तें प्रोडक्ट जाल्लें. पूण त्या फिल्मांत दरम्यान म्हाका इल्लें 60 जाण रीच सॉंग जालो, म्हळ्यार 60 जाणांक रीच सॉंग जालो. एक तांतूं एक स्टेज मेळ्ळी म्हण येत. ओके. ओके. मोर दॅन 18,000 जाणांक आमी रीच जाले. ओके. मोर दॅन 18,000. हांवें ते फुटफॉल्स म्हूण हांव बरयता रेट शोचे. सो म्हज्या अंदाजे प्रमाणे मोर दॅन 18,000. ओके. आता फोंडोसो मिस्तेर थोड्याच दिसांनी रिलीज जावचेर आसा. येदूळच तुवें ताचे टीजर सोडला. हांव चिंता सबार जाणांनी तुमी ताचे टीजर रिजल्ट्स पळयला म्हणून. जर तर तुमी पळोवना तर एक घडीभर आतां पळोवन येवया आमी. आतां तुज्या लकी ड्रॉ 777 फिरगज जावन बरें स्पंदन मेळ्ळें. पूण आतां तुजो फोंडाचो मिस्तेर तो सीधा थिएटरान रिलीज करताय की वा थिएटरान रिलीज करता आसतना तुका येदो म्हणसर तुजें पयलें फिल्म फिरगजांनी पळयलो लोक थिएटराक येत म्हणून भरोसा आसा की कित्याक म्हळ्यार पयलींचे फिल्म कशेंय तांणी असले कडेन सांगिला तांकां. पूण हे फावटी आमच्या फिरगजेक येतले म्हूण सांगून घरात बसयत की कालें चिंतयतो. आमी आतां खंय शोज घाले हे लकी ड्रॉचे, थंय आमी सांगून आयल्या की आमचे नेक्स्ट फिल्म थिएटराक येता, थिएटराक येया म्हणून. ओके. आमी हांगा ताणें हांव सांगूंक वचूना. पूण तुमी सांगच्यात एक पॉयंट आसा की ना आमकां हांगा येता न्ही, एक वर्स वेट केल्यार हांगा येवंक पुरो फिल्म थिएटराक कितें येचें म्हण ते एक मनोभाव आसा. ओके. आनी तशें जावन कांय थोडी जाणां तशें आसून थोडी जाणां घरा बसूंक की पुरो. पूण हांवें सांगचें इतलें की
थिएटराक आयल्यार ते एक 5.1 एम्बियन्सांत ते फिल्म पळोवची मजा आपले आणि ते ऑन टाइम फिल्म स्टार्ट जाता हांगा जाल्यार आमी 6 म्हळ्यार थोडे म्हणजे 6:30 जाता शो स्टार्ट डिपेंड म्हळ्यार लोक लवणे आसा जाल्यार आमी लेट करता पूण जाता तर आमी ट्राय केला ऑन एव्हरेज आमी एक 10-15 मिनिट्स डिले केला जावं पुरो पूण ऑन टाइम स्टार्ट केला फिल्म पूण थिएटराचे एम्बियन्स तुम्ही मिस करतात म्हळ्यार हांगाच येता वेट केल्यार आणि चर्च शोजांच्या की हांव चिंता की थिएटराक आयल्यार म्हाका एक रायट फॉर्मॅट मेळटा म्हळ्यार थिएटराक आमी घालचे रिस्क आमी मागीर ह्या फिल्माक घालीचे म्हणून ना ओके म्हळ्यार हाका त्या लेवलाचे म्हळ्यार इगर सिनांनी घालतना आमकां 5.1 सराउंड आनी गरज पडना आमी 2.1 चले शो आमी तितले रिस्क म्हळ्यार आमी तितले इन्वेस्ट करीचे म्हणून पडना पळय आमी थिएटर घालचे जाल्यार मात तितले पुरा इन्वेस्टमेंट करनासता आणि ते नाही असताना लोकांना थिएटर घेऊनचे तितले नवे सव ह्या फिल्मात आसा म्हणून हांव चिंता कित्याक म्हळ्यार तुज्या पहिल्या फिल्मांत तुवें टीजरांत सांगिल्लो प्रकार ह्या फिल्मांत हिरोईन आसा पहिल्या फिल्मांत हिरोईन आसले आता आणि या तुवें सांगले बरी टीजरांत तुवें सांगलां ह्या फिल्मांत 3 मेन कॅरेक्टर आसात 3 इडियट्स आसले बरी आणि तांतू तू एकलो इडियट सॉरी तू एकलो मेन कॅरेक्टर हिरो तू एक मेन कॅरेक्टर आणि हिरो म्हणटा आसतना हिरोईन कशी तुवें इंट्रोड्यूस केला आणि हिरो हिरोईन असताना मोगार पडचे सीन असजेच नाही असा की मोगार पडचे आसा म्हळ्यार मोगार एक क्रश जावचे बरी ओके पूण फुल फ्लेज्ड हे टिपिकल काय म्हणटात आमची एक हिरो हिरोईन लव्ह स्टोरी असता पळय तशें न्ही कित्याक तशें म्हाका बरोवंकी नाका रुटीन जाता एक मागीर हांव चिंतना की आमच्या ऑडियन्सांक तितले लव्ह स्टोरींत इन्वॉल्वमेंट जायचे म्हणून कित्याक आतां जनरली ते एक कॉमन जावन गेलां ते कॉन्सेप्ट हिरो हिरोईन जावं पुरो या तेंत एक ते जॉनरांत आयिल्ल्यान फिल्मां आनी आमच्या कोंकणी ऑडियन्साचे हांवें मायंड आतां युट्यूब व्हिडिओसांनी करून हांवें स्टडी केल्ल्या प्रमाणे तांकां एक फॅमिली पळोवन येवन पळोवनचे एक फिल्म जायचे आनी कॉमेडी आसा जे चड ड्रामा नाका म्हळ्यार ड्रामा म्हळ्यार एक मेसेज ओरिएंटेडूच नाका तांकां एक थंय एक एवरी एक काय म्हणटा 15-20 सेकंडाक एक पंच डायलॉग जायचे तांकां सो अशें एक तांची मेंटॅलिटी हांवें गेस करची म्हळ्यार म्हजे व्हिडिओसांनी पळोवन त्या देखून त्या एका जॉनरार बरयल्ली तशें 3 इडियट्स बरी कॅरेक्टर्सांत आमचे तशेंच म्हळ्यार आमी चड सिरियस येना फिल्मांत चड येना म्हळ्यार फ्री येना सिरियस येना आमचे सांगात स्टोरी मूव जाता ओके आता तुवें सांगलें तांतू लव सीन आसूंक पुरो पूण तितले डीप लेवलार कांय ना म्हणून डीप लेवलार तर लव ट्रायंगल आमी कांय एक्सपेक्ट करचे बरी ना चड डीप एक्सपेक्ट करनाका म्हळ्यार हिरो हिरोईन आसा म्हणून आनी हांव कांय तितलो कांय हिरो बरे दिसता म्हणून हांव चिंतिना पूण एक कॉलेज क्रश जाल्ल्या बरी तशें एक आमी एक कॉन्सेप्ट हाडला पूण चेडू आसा लास्ट फिल्मान मसोने सांगलें चेडू ना रे सॉंग ना रे म्युझिकच नातले न्ही तुवें पळयलां रायट आनी म्युझिकच ना म्हळ्यार अशें एक प्रॉपर एक बीजीएम मात एक केल्ले आमी टायटल म्युझिकाक ते सोडल्यार म्युझिकच नातले त्या देखून आनी तूं एक फर्स्ट हाफान तुमकां हांव चिंता 1 2 3 लगी 3 to 4 सॉंगान मेळटात नक्की सॉंगा वय आता एक सॉंग तुवें एदोल्स टीजर सॉंग तुवें रिलीज केल्लें आसा वय मागीर आनी एक दाऊन दाव म्हणून आसा सिच्युएशनल ते मस्त जाणांक लायक जायत वय तुवें दाऊन दाव म्हणटना त्या फिल्मांत आख्रेक दाऊंचे सीन आमकां पळोवंक मेळटा आनी एक विचारता ते काले दावतात गे म्हणून आनी ते जाणा एक वॉइस जाप दिता ती मेल्ली दावतात म्हणून ह्या फिल्म मेल्ल्यांच्या उपद्रविशान कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी मेल्ल्यांक पयलें परा मेल्ल्यांचे म्हळ्यार उपद्र मस्त आसले 2 परांचे मेसेज तुमकां येतले पूण ह्या दिसांनी मेल्ल्यांच्या चड जिवांत जाल्ल्याचे तूं उपाद्र चड म्हूण हांव चिंता तशें तुज्या फिल्मांत मेल्ल्यांचे उपाद्र चड आसात की जिवांत जाल्ल्याचे उपाद्र चड आसात आमच्यांत म्हळ्यार मेल्लीं पयलें जिवाल्लीं पळय तशें दोगांयची म्हणी येता मेल्ल्यांची आसा जिवाल्ल्यांची आसात उपाद्र पूण ते उपाद्र तुमकां आसयता शिवाय तुमकां निराश करचे नात ओके तुमकां एक हॉरर फिल्म म्हणना हांव कॉमेडीत फिल्म तुमकां आतां आमचे पोस्टरांनी पुरा पळोवन काय हॉरर एलिमेंट दिसोंका पूण हॉरर कांय ना आनी खंयचे एजीच्यानी पळयत तुवें फिल्माक नांव फोंडाचो मिस्तेर म्हण दिला मिस्तेर म्हणटा आसतना आमच्या क्रिस्त धर्मान व्हडलो मिस्तेर म्हळ्यार बाप पूत पळयतात मत एक जण एक देव हे व्हडलो मिस्तेर आनी हो मिस्तेर हांव चिंता कोणायके तुमचो फुल्ल रितीन अर्थ जावंक ना पूण आमी बावरतना पत येतो पूण तुजें फिल्म फोंडाचो मिस्तेर हे फिल्म परवा 25 तारखेक पळयल्या उपरांत मिस्तेर उरचो ना म्हण चिंता न्ही गे कितें म्हणटाय
मिस्टर उडसो ना म्हळ्यार आमचे एकाच पार्टान फिल्म आखेर जाता सो तुमकां काय हाचे उपरांत काय मिस्टर बाकी उरचो ना पण आमचे फिल्माचे काले मिस्टर तो सॉल्व करून दिता आमी. ओके. आणि एक ल्हान मेसेजी दिल्या आमी ट्राय केल्या मेसेज दिवंक ते कितले तुम्ही एक्सेप्ट करतात तुमकां सोडूल्ले. सर तुझ्या फिल्माची थीम एक सामाजिक संदेश दिता म्हणत गी. म्हणून येत कित्याक फर्स्ट फिल्मान ती आमी एक मेसेज दिवंक गेल्ल्या ते सुमार जाणां कनेक्ट जाली ती मेसेज आणि सुमार जाणांनी आमकां त्या विशयान ती सांगिल्लें हलीच इल्ली स्टोरी व्हड आसली जाल्यार आमकां आनीक बरें लागते म्हळ्यार आमी कॉमेडीत घालून एक ल्हान कॉन्सेप्ट मात मदें मदें हाडलो ते हाडलो कित्याक म्हळ्यार आमकां लोकांक मस्तू बोर करची येनाका कॉमेडीत आसूं ती म्हणून पण अंतू आमी ते इलॅबरेट केला सेकंड हाफांत पण फर्स्ट हाफ तुमकां थ्रू आउट कॉमेडी जाता आणि हांव गॅरंटी दिता की तुमकां कोणाचो मिस्टर फर्स्ट हाफ 1% 1 सेकंड बोर करचे ना. तुझें नाव फोंडोचो मिस्टर आसा आणि तू म्हणटाय हांगासर रडचे सीन येवचे ना हांगा हास्यंत सीन येतले म्हणून मी जायकी सांगताना व्हडलो मिस्टर दिसता तर थीम काले मिस्टर इल्लो सोडे वेदली थीम मेनली एंत आता मिस्टर म्हणटा मिस्ट्री सो कॉमेडी मिस्ट्री थ्रिलर म्हण येते एक कालिंगी एका फिरगजीन घडता ते आमकां सगळ्यांक रिलेट जावचे बरी आसा तितले सांगे येत. ओके. काल घडता म्हणून सांगल्यार हांवें फर्स्ट हाफूच रिवील केल्ले वयर जाता पुरो सांगला पुरो 25 सारखे काल कोण येवची ना आनी आखेरी काल जाता म्हणून सांगिना आणि आमचे एक बरें केलां कालिंगी म्हळ्यार हांवें स्टोरी मुस्तना सांगू ना. ओके. आमच्या एक्टरांकी सांगू ना हांवें स्टोरी म्हळ्यार तांकां तांचो पार्ट मात सांगलो तांचे डायलॉग्स मात प्रिंट करून दिल्ले तांकां गुर्तू ना यो मिस्टेक कोलो म्हणून. ओके ओके. आता स्टोरी बरयली तुवेंच होय तुमचो स्क्रिप्ट रायटर होय आणि स्टोरी हांवें बरोवन एक दोगां जाणांनी डिस्कस केल्ली तातूंत एक आमचो मेलिन पेर्नाल सो तांणी फुल्ल फिल्म म्हळ्यार स्क्रिप्ट वाचून ती रिफॉर्मेट केल्या म्हळ्यार प्रॉपर कोंकणींत तांकां गेली कोंकणीची नॉलेज आसा म्हळ्यार मस्त नॉलेज आहा म्हज्या कितलेय मापान चड देखून हांवें कालें करचें म्हळ्यार तांकां हांवें शेअर करचें कालें थॉट्स आयल्यार हांवें म्हज्या हिस्पार बरोवचें रोमी लँग्वेजीन बरोवचें हांवें कोंकणींत. ओके. सो रोमीन बरयलें तांकां समजता कितें म्हजे स्पेलिंग्स ते बरयतात तांचे तूं कन्वर्ट करून एक प्रॉपर ग्रामॅटिकली सोमा करतात. ओके. पूण आमच्या एक्टरांचे प्रॉब्लेम खाले म्हळ्यार एक्टरां सगळीं बायट करिनात तांणी दिल्ले डायलॉग्स सो ती तांचेच लँग्वेज जाता मागीर लास्ट ओरिजिनॅलिटी येता आणि मोर दॅन 50 एक्टर्सांनी ह्या फिल्मात ऍक्ट केला. 50 एक्टर्स होय एक्चुअली 50 जागी 60 to 70 म्हणून येते पूण 50 जाणांक हांवें डायलॉग्स दिल्यात एक म्हण डायलॉग दिल्यात. ओके. आता तुमचें शूटिंग खंय पुरो जाला. लोकेशन सांगचे जाल्यार मस्त आहात लोकेशन्स मेन जाल्लें बोळा केळंबेट. ओके. थंय सिमिस्ट्रेचे आमी म्हज्या लेगान 14 to 15 days शूटिंग थंय केला नाईट. ओके. एवरी नाईट आमी 7 वरांचे नेक्स्ट डे सकाळी 5 वरां पाटी येवचे राती एवरी नाईट 1 स्ट्रेचर आमी शूट केल्ले. काय आवाज म्हण ऐकतो लगे राती ते हांवें सांगचें की तुमी मेलिन मास्टर माडी विचारल्यार बरें तांणी सांगची एक काले म्हणटात ते रीत आसा हय ते तुमकां इल्ले सस्पेन्सार ते दवरतात. ओके. ओके. मागीर ताचे उपरांत पिलारान शूट केलें पेर्नालान शूट केला दामसकट्टे केला कटिलान केला पेरमोदेन शूट केलें मागीर खाद्री पार्कान शूट केला. ताच्या मागीर तेने म्हणून किन्नी व्हडली येणे तेने एक ल्हान थोडे लोकेशन्सांनी आमी शूट केला. आता लकी ड्रॉ 777 तुवें सांगलें ताचे बजेट मस्त उणें केवल 5 लाख म्हणून तर ह्या फिल्माचें बजेट कितलें. हाचे 3 times मोर म्हण येता 3 to 4 times. अप टू 20 lakhs सांगेत. ग्रेट. आता मस्त ना बजेट रिवील करिना हांव म्हाका खायना कित्याक म्हळ्यार म्हजें ओन प्रोडक्शन हांव जाल्लें आतां आनी हांवें इन्वेस्ट केल्लें आनी म्हजें सांगात दुसऱ्यांनी सांगात दिला. ओके. त्या देखून 20 lakhs म्हणून सांगेत. तर विक्षकांनी खंडीत जावन फिल्म थिएटर घेवंक एक अनेक कारण होय आनी तांणी सपोर्ट केल्यार डेफिनेटली म्हजे तावन दुसरी नवी फिल्मां उदेवंकची चान्सेस आसात. होय आनी कोंकणींत आयिल्ले काले अमाउंट आसा हांव कोंकणीक घालूंक वेता अशें न्ही की कोंकणी फिल्म कर नेक्स्ट फिल्म हांव कन्नडान काडटा तोडून काडटा. ओके. ओके. डेफिनेटली दुसऱ्या लँग्वेजीन म्हाका फ्युचरान ट्राय करूंक जायचे ते मस्त पयस आसा चिंताप ते. ओके. पूण आतां प्रेझेंटली आमी एक 5 years प्लॅन अशें कांय सांगचें जाल्यार कोंकणींत मुखार या. आता खंडीत जावन तुजें हें फिल्माक तुवें मस्त एफर्ट केलाय खंडीत जावन यशस्वी जातलें म्हणली भरोसो म्हाका आसा पूण केदाळाय इफ एंड बट्स म्हणलें केदाळें आसता न्ही जर तर तुवें चिंतल्या मापाक हें क्लिक जायना तर वॉट नेक्स्ट मुखलें प्लॅन कितें तुमचें म्हळ्यार थिएटरांत क्लिक जायना तर
ह्या विशयांत हांवें एक्चुअली आतां बसून चिंतीचे चिंतूंक बसों ना कित्याक म्हळ्यार भरोसो आसा की 25th लोक येता थिएटराक 25th मात न्ही त्या एक 2-3 हप्त्यांनी आमकां सपोर्ट दितलो आनी लोक येवन फिल्म पळोवन आमी कळले बजेट घाला रिकवर करून आमकां नेक्स्ट फिल्माक सपोर्ट दितलो म्हणून सो ह्या विशयान चड हांव मत घालूंक वचों ना पूण डेफिनेटली एका वेळा हो फोंडांत आमी पडटा आतां फोंड कोंडला फोंडांत आमीच पडल्या नंतर मे बी ह्या फिल्डांत हांवें परते रिथिंक करचें पडत कित्याक आतां फाटल्या 8 years जावन हांव युट्यूब विडियोज कांय करना 2017 रनिंग शील्ड नवार होय 2016 लेकान आमी स्टार्ट केल्लें म्हळ्यार आमचे दुसरे काले चॅनल आहले मागीर आमी ते चड कंटिन्यू जावना मागीर 2017 जावन ट्रेनिंग शील्ड सुरू जालें एप्रील मोस्टली 9th आमचे 8 वर्सां जालीं ह्या एप्रिलान होय 2025 8 वर्सां जाता सो हातूंत हांवें कांय अर्न करूं ना ಎಂತ करना कोणी विचारल्यार चिंतूंक करेक्ट आमी म्हजे स्टॅट्स पळोवंक गेल्यार एनालिटिक्स काले म्हणटा आमी हे विडियोसांनी करना तांतूं कांय मुनाफो नासतना हांव 8 years कसो सर्वायव जाला म्हणून थोड्यांनी चिंचे आसता आनी युट्यूब चॅनल केले आनी कालें तरी इल्लेशे कॉन्ट्रोवर्शियल विडियो केलो तर हो पयशे खर्चे करसीत ताणें ह्यो विडियो सोडला म्हण सांगून आनी तूं युट्यूबान तूं फाटल्या 8 वर्सांनी आसाय आनी तुका व्हडलो मुनाफो जावना म्हणटाय होय न्हय गे होय आमकां कितले मोस्टली 8 वर्सांत आमचें अर्निंग $700 to $800 भितर आहा ते इन्फ्लेशन देरना त्या हांगा मसलो त्या इसवेत हांव पूण एक पॅशन म्हूण येत मागीर हांव दुसरे अशें पुरा लागला फ्रिलॅन्स आनी पुरा करनासलो आनी घरांत हांव म्हाका घरच्यांनी इल्लो सपोर्ट केलो मागीर म्हळ्यार स्टार्टींग डेफिनेटली कोण ना की फिल्म इंडस्ट्री म्हणटा सपोर्ट करूंक जायना सो ती न्यूट्रल आहली हो कालें करता म्हणून पूण मागीर तांणी अल्टिमेटली म्हाका सपोर्ट करूंक सुरू केलो सो हांव अशेंच रावलो सर्वायव जावन मागीर लकी ड्रॉ जालें कितें कितले पयलें बरयल्ली स्टोरी इवन ताचे पयलें बरयल्ली स्टोरी बाकी आहात ओके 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 त्यो करूंक जावना ओके पूण लकी ड्रॉ जालें कशें की आनी तशें आतां एक मुखार या म्हण चिंतून आतां फणस मिस्टर जालें आतां फणस एक्टर सांग धरन सांगात गेल्लें फिल्म काडचें म्हळ्यार तें ल्हानशें काम न्हय व्हडल्या कामाक तुवें हात घालाय आतां ताचे की विडियो करचे पयलें तुवें म्हाका पर्सनल जावन तुवें शेअर केल्लें तूं इंजिनियरिंगांत सेकंड इयरांत फेल जाल्लो म्हणून तुजें परमिशन काडून हांव वीक्षकांक आतां शेअर करियत वय वय तोंदर ना कित्याक म्हळ्यार हातूंत हांव कोणाक दुसऱ्यांक इन्स्पायर जाता जाल्यार डेफिनेटली वय आतां तूं इंजिनियरिंगांत फेल जालोय पूण फिल्मान पास जालोय इंजिनियरिंग करनासतना तूं कॉलेज बंक करून फिल्माक येतलोय म्हणून तुज्या एका मेकॅनिकल लेक्चरान म्हाका सांगलें सतगी बंक करून येतलो म्हण सांगचे की म्हळ्यार आमी तें कशें गो तें हांगा तो जोसेफाक येतालो गोत्तूना जोसेफाक येतालो ओके पूण हे फील्ड एका हांवें धरलां जाल्यार युट्यूब कालें हांव शिकलो हे डेफिनेटली थंय गेल्ल्या नंतर शिकलो म्हळ्यार म्हजें कालें म्हळ्यार हांव तांकां हें करचें ना पूण त्या कॉलेजीन तावन म्हाका मस्तू कालें म्हणटात फ्युचराक म्हाका हेल्प जालें म्हळ्यार तांचे स्टुडंट्स काले आसात ते पुरा हांगाचे म्हळ्यार सिटी लायफाचे आसले तांकां युट्यूब आनी पुरा म्हळ्यार एडवान्स्ड आहले म्हाका युट्यूब उक्तें करूंक गुर्तूनासलें त्या टायमार युट्यूब आसा म्हूण गोत्ता पूण युट्यूबाचें हें गुर्तूना कालें युजर्स गुर्तूनासले थंय तो शिकलो मागीर शोज पळोवचे फिल्मां पळोवची सो इंग्लीश फिल्मां आनी प्रकारली हांव पळोवंक शिकलो तांचे म्हळ्यार म्हजे क्लासमेट्स जाता हांव तशें हांव मागीर 1-2 परां आनी पुरा क्लास आनी पुरा आहल्यार आमी येताले फिल्म पळोवंक म्हयन्याक 1-2 फिल्मां आनी पळयताले अशें रेगुलर बंकर न्ही हांव पूण येतालो वय पळय कशें गेस केल्लें एक पात्र उडयल्यार करेक्ट जाता गे थोडे पटी हांवें एक गेस केल्लें तूं खंयच्या कॉलेजीक गेल्लोय म्हळ्यार म्हाका खबर ना हांवें एक लेक्चरर तशें हांवें एक पातर मारलो पळयतना वय की बंक करून येतलोय म्हळ्यार सत आयिल्लें तेंगे येतालो हेच्या कांय जावना म्हळ्यार ओके तांतूं रॉंग जावना सांगिल्लें तुमी आनी 10th लायफ म्हण सांगियत म्हणजे स्टुडंट लायफांत ते एक पार्ट ना जाल्यार रायट कंप्लीट जायना म्हण चिंता वय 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 तर बरें रायन तुवें ह्या फिल्मा विशयान जायती माहिती ओपन जावन म्हाका एक बरें लागलें की म्हळ्यार तुवें कांयच फाटी दवरनासतना खाली एक स्टोरी मात्र तुवें फाटी सोडल्या ती पुरो सांगल्यार पुरो पळोवंक कांय ना ते न्ही आसतना फिल्माच्या बॅकग्रावंडा विशयान तुवें सगळें सांगलां खंडीत जावन तुजें फिल्म यशस्वी जातलें म्हणलो भरोसो म्हाका आसा आनी हांव तुका सर्व जैत मागता देव बरें करूं आमच्या चॅनल सांगता तुवें उलयल्या खातीर थँक्यू तुमकां देव बरें करूं म्हाका इन्वायट केल्या थँक्यू मोगचनो फणसो मिस्तेर ह्या फिल्माचो अनेक मुख्य पात्रधारी म्हळ्यार डॉक्टर मेल्विन म्हाका सुमार वर्सांत हांव वळखीचो
हांव मंगळूरांत एका कॉलेजींत काम करनासतनाच तो डिप्लोमा करून इन्स्ट्रक्टर जावन वावर दितालो सांगतच इंजिनियरिंग करनासलो थोडेच वर्सांनी ताणें इंजिनियरिंग सोंपयलें M.Tech केलें आनी आयले वार PhD संपोवन आतां एका व्हडल्या कॉलेजींत प्रोफेसर जावन तो वावर दिवन आसा निजायकी तो आमकां मेस्तांक एक व्हडलो प्रेरणा हो नासल्यार खंयचेय साधन करियेत मनशाक डॉक्टर मेल्विन एक उत्तम उदाहरण म्हणयत डॉक्टर मेल्विन आमच्या शोक तुमकां स्वागत आणि या फिल्मा विशयांत उलोवचें तर या फिल्मांत तुजो पात्र कितें ह्या फिल्मांत नटन केलां तशेंच स्क्रिप्टाचेर इल्लोसो काम केलां आनी तशेंच पदांक साहित्य बरयलां ओके म्हळ्यार एक्झॅक्ट रोल तूं सांगूंक रेडी ना दिसता म्हळ्यार परवानसी येवन पळयचें म्हण होय आशा तुजी करेक्ट तशेंच जावं ह्या फिल्मांत तुवें इन्वेस्ट केला म्हण आयकलें त्या विशयांत इन्व्हेस्टमेंट म्हणून सांगूंक जायना कशें गे म्हळ्यार आमच्या ह्या फिल्माक प्रॉपर प्रोड्युसर म्हणून कोणी नासले तशें आमी कितें लकी ड्रॉन कितें पयशे आयिल्ले कितें आमकां जमल्ले तातूंत हांव ह्या फिल्माक खर्च काडला मागीर इल्लेशें कांय गरज पडले हांवें म्हज्या कितें सांबाळांतले वा म्हज्या मिनातेचें कितें आसा ते फिल्माक इन्वेस्ट केल्या नॉट एज ए इन्वेस्टर एज अ सपोर्टर ओके एज अ सपोर्टर बरें आतां ह्या फिल्माक स्क्रिप्ट रायन मॅग्नेटन दिला म्हणून रुल्स आमी सांगले पूण त्या स्क्रिप्टाक तुजी कांय फर्दर देणगी आसा की आसा म्हळ्यार फर्स्ट ताणें स्क्रिप्ट बरोवन म्हाका धाडलो ताचे उपरांत आमी सीन बाय सीन ताणें मस्त इम्प्रोवायजेशन केलां बट बेसिकली स्टोरी ताचेच डायलॉग ताचेच हांवें कांय केलां जाल्यार इल्लेशें रिरायटींग जावं पुरो वा कोंकणींत कांय इल्लेशें म्हळ्यार ताची इल्लीशी कोंकणी इल्लीशी म्हळ्यार तितली सुडाळ म्हणून ना हांव काणयो बरयतां नाटक बरयतां तशें म्हाका इल्लीशी कोंकणी इल्लीशी सुडाळय बरी आसा सो म्हजें कितलें तांकी परतें आसा तशें हांवें इल्लेशें स्क्रिप्टावेर काम केलां आतां डॉक्टर मेल्विन तुवें MC करचें हांवें पळयलां तुवें बरो कार्यनिर्वाहक तुवें नटन करचें हांवें पळयलां पूण तूं पोएट म्हणून म्हाका गुर्त नासलें आनी तूं तुजें देखतना तुका लिरिकल सॉंग पळोवन म्हाका मस्त खुशी जाली ह्या सगळ्या फिल्मांत असले कितली सॉंग आसात आनी पुरो सॉंग्स तुवेंच बरयले वय म्हळ्यार आमी प्लॅन केलें एक रोमॅन्टीक सॉंग जायचे म्हणून म्हळ्यार आमच्या फर्स्ट फिल्मांत थंय सॉंग्स नासले सबारांनी फिल्म पळोवन खुशी जावन एक कांय इल्लेशें रोमॅन्टीक दवर एक सॉंग घाला म्हणून सांगिल्ल्या खातीर सेकंड फिल्म मध्ये सॉंग घालया म्हणून कॉन्सेप्ट करून आमी एक सॉंग बरयलें ताचे उपरांत आमी ते प्रज्योताक दिलें म्युझिक डायरेक्टराक तो म्हणालो येयल्लेशें करूं कश्ट सर हांव एक तुमकां ट्यून धाडटा तुम्ही लिरिक्स बरया म्हणालो जायत म्हणे ताणें ट्यून धाडलो हांवें लिरिक्स बरयलें सुमार इल्लेशें रिरायट जालें म्हळ्यार हांवें फर्स्ट टायम ते म्हाकाय ते फर्स्ट टायम एका ट्यून हांवें लिरिक्स बरोवचें हांवें फर्स्ट टायम सो इल्लेशें ताणें म्हाका मस्त सपोर्ट केलो प्रज्योतान अशें जायचें म्हळ्यार करेक्शनां दिलीं सो करेक्शनावेर हांवें वर्क केलें आनी बरयलें आनी आज पद मस्त लायक जालां मस्त खुशी जाता ताच्या की आनीक बरें वर्तें एक पद आसा धांव धांव म्हणून फिल्माक आयल्या खंयची जावन तुमकां पळोवंक मेळटलें आमकां सगळ्यांक आमच्या टिमांत लायक जाल्लें पद आतां स्पॉटिफाय आनी युट्यूब म्युजिकार अवेलेबल आसा मेल आनी फिमेल वर्जन आसा मागीर एक ल्हान इल्लीशी सॉंग्स आसा एका मिनिटाची अर्ध्या मिनिटाची म्हळ्यार आमी इल्लेशें एक्सपेरिमेंट केलां म्हळ्यार पयल्याच्या बरें ट्रेडिशनल टायपार 5 मिनिटांची 6 मिनिटांची सॉंग्स नात सिच्युएशनल सॉंग्स म्हळ्यार त्या फिल्मांत कशें सिच्युएशन येता त्या सिच्युएशन सरी जावचे बरी पदां बरयल्या एक ल्हान 4-5 पदां आसा निजायकी इंटरेस्टिंग कित्याक म्हळ्यार हांवें पयलें आयकोनचें ट्यून पळोवन मागीर लिरिक्स पळोवन पुराय तशींच ती पुरा कितलीं पदां आसात थोडी ल्हान आसात अर्ध्या निमिषाची आनी पुरा अर्ध्या मिनिटाची आसा 1 मिनिटाची आसा 2 मिनिटाची आसा हे ते 3 मिनिटाचे पुरा की ट्यून पुरा तो म्युझिक कंपोज करून ट्यून घाल दिता रफ ताचेर उतरां बसोवचें मागीर तो सिंग करन आमकां दाखयता कशें जाता म्हणून ताचेर कांय वर्क करूंक घाल्यार आमी सांगता करचें आनी मागीर फायनल हांव चिंता हें निजायकी कश्टांचें काम न्ही गे कित्याक म्हळ्यार तुका कश्टांचें काम ट्यून तो दिता पूण तुवें ताका उतरां बसयची ना म्हाका आतां बघता म्हळ्यार आमच्या दोगांयच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यूर आतां प्रज्योत कडेन आतां उलोवन आसलो हांव म्हळ्यार आमी केदाळे उलयता आसता की ताकाय हें नवेंच आनी आमकांय नवेंच आनी आतां आमकां बघता हें आतां फुल्ल आतां सगळें फिल्म आयलां फुल रेडी आसा रेडी जाला आमी मस्त बडी पळयलें आनी थोड्या एका दोगा मनशां दाखोवंक दाखयलें तर तांकांय तें मस्त लायक जालें तें पळयतना आमी चिंता आमी केल्लें काम सारकें आसा ट्यून पळोवन लिरिक्स बरयलें सारकें आसा म्हळ्यार लायक जालां मस्त तें सारकें आसा म्हणून बघता ओके बरें आतां ह्या फिल्माक तुवें पयशे घालात म्हणटना तूं एक प्रोड्युसर आसा तर हे फिल्म यशस्वी जातलें म्हणलो संपूर्ण भरोसो तुका आसा 100% आसा कित्याक म्हळ्यार आमी लकी ड्रॉ चे 50 शोज केल्यात 43 शोज 43 पॅरिशांनी केल्या उडपी आनी मँगलोर डायसिसाच्या सो खंय आमी पुरा कडेन गेल्ल्या नॉर्मली हर एका शोक हांव येता आमी लोकां कडेन उलयता फिल्मा पयलीं आनी फिल्माच्या उपरांत लोकां कडेन उलयता फिल्माक आमी लोकां कडेन उलयतना आमी सांगिल्लें आसा की तुमचो सपोर्ट आमकां जाय आमी आनी एक फिल्म करता म्हणून
आमचे लकी ड्रॉ फिल्म पळयले उपरांत लोकांनी येवन आमकां सांगलां की हे फिल्म बरें आसा, तुमच्या मुखल्या फिल्माक आमी सपोर्ट करता म्हणून. सो आमकां एक धैर्य आसा, कोणे सक्कड लकी ड्रॉ फिल्म पळयला ते सक्कड येवन टॉकीसांत फिल्म पळयतात की आमी तांच्या फिरगचांक व्हरून फिल्म आमी तांकां दाखयता पर्यंत रावून तांकां राखचे पेशन्स आसचे ना. ती येवन पळोवन हेरांक सांगलें जाल्यार तांणी अळे अशें अशें फिल्म आयला रायनाचें, आमी पळयलें, बरें आसा, तुमी पळया म्हण तांणी एका वेळा आमकां सपोर्ट दिलो जाल्यार आमकां दुसरें प्रमोशन गरज ना, आमी खंडीत जावन यशस्वी जाता. हॅट्स ऑफ टू यू तुझ्या त्या धैर्याक. खंडीत जावन यशस्वी जातले म्हणलो भरोसो म्हाकाय आसा. आता वीक्षका समोर एक सांगात हांव वांटूंक आशेता, ह्या फिल्मांत एक बरी काणी आसा, पूण ह्या फिल्माच्या काणये फाटल्यान आनी काणी आसा, ह्या फिल्मा फाटल्यान आनी काणी आसा. ते कितें म्हळ्यार ह्या फिल्मांत आसचे दोग इम्पॉर्टंट कॅरेक्टर्स. एकलो इंजिनियरींग फेल जाल्लो आनी एकलो इंजिनियरिंगाचो प्रोफेसर. आनी इंजिनियरिंगांत फेल जाल्ल्या मनशाक इंजिनियरिंगाचो प्रोफेसर आर्थीक रितीन कुमक करून ताका सांगत दिता. अशें म्हणटा आसतना एक इंटरेस्टिंग म्हणून येता, म्हळ्यार आमचे पॅशन आनी आमचे प्रोफेशन ते दोनी विंगडच. नंतर मेल्विन, खंयच्या धैर्यान तुवें एक इंजिनियरींग प्रोफेसर जावन इंजिनियरिंग फेल जाल्ल्या प्रोड्युसराक तुवें पयशे घालूंक ताच्या फिल्माक कशें धैर्य घेतलें तुवें? रायनाक हांव प्रोड्युसर म्हणून लेखिना. रायन इज अ कंटेंट क्रिएटर. ताका हांवें पळयल्या प्रमाणे तो 7-8 वर्सां हांव ताचें ट्रेंडिंग शील्ड युट्यूब चॅनल चलयता. तातूंत जायते ताणें ती फकाणां आसूं पुरो, कंटेंट आसूं पुरो कालें दिलां लोकांक आनी हांसयलां. ताका जायते फॅन फॉलोवर्स आसात. तो इंजिनियरिंगांत ताणें अर्दें कर्ण सोडून फाटी आयला जावंक पुरो. ताचे उपरांत ताणें फिल्म मेकिंगा विशयांत, एनिमेशना वयर ताणें मस्त वर्क केलां. मस्त जाणवाय ताका आसा. फिल्मांत एका खंयच्याय एका ल्हानशें कंटेंट आसूं न्ही, मुखल्या मनशाक कशें हांसोवचें, कोण पळयताल्याक तो टीव्हीर पळयता आसूं पुरो, मोबायलार पळयता जावंक पुरो, या टॉकीसान पळयता, त्या मुखल्या मनशाक कशें हांसोवचें म्हणलें एक टॅलंट ताचे कडेन आसा. तें हांवें पारकिलां. तें पारकिल्या उपरांत आमची वळख जाली आनी फर्स्ट फिल्म ताणें म्हाका स्क्रिप्ट धाडलो लकी ड्रॉचो. हांवें वाचलो, हांवें सांगलें स्क्रिप्ट ओके आसा, हें तूं कशें प्रेझेंट करताय ताचेर तुजी यशस्वी आसा, तुजे कडेन तें टॅलंट आसा, मुखार सर म्हणून हांवें सांगलें. आनी तातूंत एक रोल हाडलो, ल्हानसो रोल, एक 5 निमिशांचो. हांवें सांगलें वो रोल म्हाका दी, वो कोणाक दिना, वो म्हाका जाय. तातूंत म्हळ्यार गन, म्हळ्यार एक तोटाच्या धनियाचो रोल, गन्नांनी बरो आसता ताचे कडेन. सो म्हजे कडेन गन्नांनी आसा, म्हणजे हंटिंगाचे बरो पॅशन आसा, वय गन्नांनी बरो आसा. तशें सांगलें हांवें, वो रोल हांव करता, दुसरो कोणीय करचे बरें ना, पक्का कोणीय करचे बरें ना, हांव करता, म्हाका सूट जाता तो, हांव करता म्हणून. आनी हांवें केलो तो रोल. आमी फिल्मांत माडाक शूट करून नार्ल पडचें बरो आसा तें रियलिस्टीक केलां. ताचे उपरांत नार्ल म्हज्या माथ्यार पडटा तें मात ताणें एनिमेशनार केलां. म्हळ्यार इज ए एनिमेशन गाय, ताका एनिमेशन करूंक वता, VFX करता, तें पुरो ताणें केलां. सो फर्स्ट फिल्माचें एनिमेशन पुरो ताणेंच केलें, सुमार एनिमेशन आसा, अशें ताणें केलां. सो हें टॅलंट ताचे कडेन पळयल्या उपरांत हांव ताचे वटूक आमी कोलॅबोरेशन केलें की फर्स्ट फिल्म आमी मागीर फिरगजांक व्हरची, म्हजीच आयडिया. ताचे उपरांत सेकंड फिल्म करया म्हणलो, हांवें जायत म्हळें. मागीर स्क्रिप्टा वयर दोगांयनी सांगाता वर्क केलें आनी शूटिंग जालें, पुरो रेडी जालें. सो आज म्हणसर आमी दोगी जाण सदांच उलयता, तवळ तवळ मेळटा आनी आमी दोगूच जाण सक्कड पळोवन काडून घेता आसा. प्रोडक्शनांत हांव न्हू, स्क्रिप्टांत हांव धर प्रोडक्शना म्हणसर सक्कड आमी दोगी जाण मॅनेज करना आसा. सो खंयी म्हाका म्हजें प्रोफेशन हातूंत म्हाका हें नातल्या बरी पळोवना म्हाका. हांव म्हज्या प्रोफेशनाक सोमारात हांव न्हू शुक्रार शेनवारा म्हणसर टायम दिता, मदेगात हाकाय टायम दिता आनी म्हज्या उरल्या फ्री वेळार हाका टायम दिवन तशें बॅलन्स करून व्हरता आसा. हो ग्रेट. म्हळ्यार तुजी फॅमिली, PhD आनी हे फिल्म सगळ्याक तूं टायम दिताय म्हणटा आसतना म्हाका 24 वरां टायम आसचो, तुका काय 30 वरां म्हणी आसात. कशें जाता थोडे फाटी इल्ले उणें न्हिदता आसूं पुरो, थोडे फाटी फॅमिली गेल्लो जाल्यार आज हांव विशीन कोड्यार आयला, दुसऱ्या कामान आयिल्ल्या मागीर तुमकां मेळ्ळ्या. तशें म्हणटाना घरांत हांव बायलेची 2-3 फोनां आयली, भुरग्याची फोनां आयली, केदाळे येताय, बेगी ये, तशें म्हणटा. ते केदाळे आसता पण तांकां कळीत आसा हांव कालिंगी म्हणजे पॅशन, म्हळ्यार अशें कंटेंट क्रिएशनचें आसूं पुरो, एक्टिंगाचें आसूं पुरो, हले म्हजें पॅशन आसा. त्या देखून म्हाका पुश करचें ऑर एनकरेज करचें म्हणून म्हज्या बायले भुरग्यांची एक आशा आसा. दे आर व्हेरी व्हेरी सपोर्टिव्ह अँड रायनाचें टॅलंट तांकां गोत आसा. सो आय एम विथ रायन, सो दे आर व्हेरी हॅपी, दे आर व्हेरी हॅपी. ओके ग्रेट. आता तुवें वडोल उलयतना सांगलें ह्या फिल्मांत हंटिंग तुका हॉबी आसा आनी तू गनान शूट करून नार्ल सकल पडोवंचे एक सीन आसा म्हणून. ह्या दिसांनी माडा माडी एक सट्टेलो सामको मस्त उणो जाला, कामाचें मेळना. काय म्हणी तुजे गन यूज करून काही काडची, काही सर्व्हिस दिवची काही प्लान आसा की गंमत आहे सांगला ते मारपाक जाय. ओके बरें मेल्विन, येदो म्हणसर आमच्या चॅनल सांगाता
तुवें उक्त्यान उलोवन ह्या फिल्मा विशयांत जायती माहिती म्हटलेली आसा आमच्या समेस्त विक्षकां तर्फेन हांव तुका देव बरें करूं सांगता. सक्कड विक्षकांकी हांव तुमकां विनंती करता सक्कड येया एप्रिल 25 फिल्म ग्रँड रिलीज आसतलें मँगलोर उडपी पुत्तूर देरळागट्टे पडबिद्री अशें एक 100 गडे थिएटरांनी आमी फिल्म घालता. तुमी सगळ्यांनी थिएटराक येवन फिल्म पळोवन आमकां सहकार दिजय कित्याक म्हळ्यार एक पॅशन आसा आमचें फिल्म करचें लोकां कंडिशन लायक जातलें म्हणल्यार एक आमचे कडेन एक हुम्मस आसा एक उमेद आसा. भविष्या गुंतना हे एखाद्या वेळा आमचे सक्सेस जायना जाल्यार आमी आनी एक फिल्म करता म्हणल्यार गुंतना कित्याक म्हळ्यार परत्याक फेल्यूर कोणी एक्सेप्ट करना. तुमी कोंकणीन पळयल्यार सदावत फिल्म मेकरांनी एक एक फिल्मां कर मागीर सोडुल्लें आसा. तशें करूंक आमकां मन ना पूण तशें जायचें जाल्यार तुमचो सपोर्ट जायचें. तुमी येवन पळोवन आमकां सपोर्ट केलो जाल्यार आजच्या की बरी बरी फिल्मां दिवचे तितली ते एक शाती रायना कडेन आनी आमच्या टिमा कडेन आसा. मोगाचे विक्षकांनो आमी येदोळस उलयल्या प्रकार ह्या फिल्मांत जायते नवे सम आसा आनी हे कोंकणीन फिल्म काडचें तितलें सलिसाचें काम न्ही. ह्या कश्टाच्या कामाक आमच्या कलाकारांनी हातघाल आसता तांकां कडेच जावन समेस्त कोंकणी मोगिनी तांकां साकार दिवचो आमचो कर्तव्य जावन आसा म्हूण सांगून हें कार्य तुमकां पसंत जालें तर कुडलो वायब्स चॅनलाक सबस्क्रायब करा. असलेंच बरें कार्य घेवन परत हांव तुमचे मुखार येतलो. देव बरें.